जर हांव करपाक शकता जाल्यार सगळें करपाक शकता, ह्या संवसारांत कांयच शक्य ना. एक पोलियोग्रस्त हस्तकलाकाराचो संदेश. गुजरातचो अर्जुन देवीपूजक गोंयांत लोकोत्सवाक ताची कला दाखोवंक म्हूण आयला. गुजराताचे हस्तकलेचे रंग आनी ताचें कंच वर्क आपल्या अपंगत्वाचें भांडवल करिनासतना संवसाराक असामान्य कुशळताय दाखोवपाचो ह्या कलाकाराचो यत्न. जब मैं कर सकता हूँ सभी को करना चाहिए. जो ऐसे समझते कि कुछ नहीं हो सकता वो कर सकते हैं, सब कुछ हो सकता है, एवरीथिंग is possible. हो गुजरातचो अर्जुन देवीपूजक दो बूंद जिंदगी के. भलायके कडेन दुर्लक्ष जाल्ल्यान ल्हानपणानूच ताका पोलियो बादलो, मात स्वताच्या अपंगत्वाचेर तो केन्नाच निर्शेलो ना. अच्छा, ये तो पोलियो तो हमें बचपन में फीवर की वजह से हुआ था और इंजेक्शन के कारण की वजह से फीवर में इंजेक्शन लगवा दिया तो फिर पोलियो हो गया हमें. फिर उसके बाद काफ़ी ट्रीटमेंट करवाया तो ठीक नहीं हुआ. फिर स्कूल भी जाने के लिए वो प्रॉपर नहीं मिला हमें, सही ठिकाना नहीं मिला. फिर होम ट्यूशन में हमने पढ़ाई की, ना स्कूल से ठीक से जा सके ना कॉलेज से जा सके, लेकिन इतना आ जाता है कि हम लैंग्वेज बोल सकते हैं, इंग्लिश में हिंदी में सभी लैंग्वेज बोल सकते हैं. फामिलीचो काम धंदो फुडें व्हरपाचें स्वप्न पळयलें आनी ते दिशेन कामूय केलें. आज ताज्या बरोबर 50-60 कामगार काम करतात. हमारे अंडर में करीबन 24 पर्सन है, 25 लोग हमारे अंडर में काम करते हैं, सिर्फ मशीनरी. बाकी लेबर्स तो 50, 60, 70 अलग अलग जितने भी हो. बॅगा, चादर, वॉल हँगिंग आनी जायते प्रोडक्ट घेवन गुजरातचो अर्जुन देवीपूजक गोंयांत लोकोत्सवाक आयला. गुजरातचे रंग आनी तांचें काम. तो आपलो म्हाल खंय भायल्या देशान एक्सपोर्ट करता. देशभर प्रदर्शनां करून तो आता विदेशान वचपाची तयारी करता. वो तो यहाँ के अभी तो हम अब्रॉड जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं एग्जीबिशन के लिए, जिसमें हमने ये आधार उद्योग से हमने रजिस्टर किया हुआ है. भारत में कहाँ कहाँ घूमे आप? भारत में सभी जगह, मुंबई, कोलकाता, लखनऊ, यहाँ पे गोवा में आगे, उदयपुर, कुरुक्षेत्र, सूरजकुंड, प्रगति में अपना दिल्ली में ट्रेड फेयर, सभी जगह था, ऑल ओवर इंडिया. दुर्लक्ष जालें, पोलियो जालो, शाळेन पावलो ना, मात आयुष्यान हार मानली ना. आसा त्या परिस्थितीन फुडें सरलो, काम केलें, नामना जोडली आनी स्वप्नां रंगोवन ती पूर्ण करपाच्या कामाकूय लागला. ही अर्जुन देवीपूजकाच्या जिवनाची काणी. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. आयतारा गोंयभर गणेश जयंती जाली. गणपतीच्या देवळांनी अभिषेक, महाप्रसाद, पालखी. माघ म्हयन्यांतली विनायकी म्हणजे गणेश जयंती, गणपतीचो वाडदीस. एकदंता सकलादी गुण सगुणा जो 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 रे पारखला वियला कैलासी दाक्षायणीचे कुशी पुत्र जन्मला ऋषिकेशी शिवशंभोचे वंशी जो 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 रे. गणेश जयंती म्हणजे या गणपतीच्या जन्मदिवसा म्हणटा. गणेश म्हणजे विनायक, म्हणजे तेजे अवतार म्हणपाचे खूब तरेचे आसा, तशेंच एका एक विनायकाचे अवतार म्हणटा. या माघ म्हयन्याचे शुक्ल पक्ष चतुर्थी तेजे जन्मदिवसा. ही आमची पालखी भायर सरली, सदन कॉलनीन भरली आसा. लोकांक इतलो उत्साह आयिल्लो आसा की एकदम लोक भारावून गेल्ले आसात. आमच्या ह्या देवस्थानाक 25 वर्सां पूर्ण जाल्यात म्हणून आमी हो रौप्य महोत्सव वर्स साजरो करपाचो ठरयलो. त्या निमतान जी पालखी आमी गणेश दिसा देवळा सभोवतरी काडटात ती अंदू ठरयली की प्रत्येक कॉलनीन प्रत्येक लेनीन वयपाची आनी तुमी पळयतात की कितलो उत्साह निर्माण जाला आनी ह्या निमतान एक कॉलनी अशी सुंदरशी जाल्या, बरी सजलेली आहा, बरी नटलेली आहा आनी म्हाका एक आनंद जाता की ह्या निमतान प्रत्येक लोकांनी स्वच्छतेक हातभार लायला आनी अशेंच जर प्रत्येक जाण आपापल्या परीन स्वच्छतेक हातभार लायत जाल्यार हे गांव सुंदर उरतले आनी राज्य सुंदर उरतले. सो हे अशी एक पालखी जावंक जाय ज्या ज्या कारणान एक तरेचे उत्साही वातावरण निर्माण जाता आनी एक तरेचे एक युनिटी येता. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.